John chapter 13 verse 34. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, पगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. John chapter 13 verse 35. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी मुझे शिस म्हूण सोमेस्तांक कळीत जातले. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रुसून दी, देवा एक नवो तीर आत्मो मुझे भितर घाल.